हा पेडणे अपडेट म्हटल्यार सध्या पेडणे वाठारांत पावस परस पडत आसा आनी खुबशे जाग्यार खुबशे लुकसाण जाल्लेले आसात. आनी त्याच बरोबर आयज सकाळीं मालपे रेल्वे स्टेशनार हांगा बिहारच्यान भरपूर लोक पेडण्यान उतरलेले आसात. मे बी फुडें जे ट्रॅक जे कितें प्रॉब्लम जाल्लेले आसा टर्नलाक त्या खातीर लोक मालपे हांगा उतरले असू शकता. पूण पेडण्या रेल्वे स्टेशनार ते मालपे रेल्वे स्टेशनार लोक भरपूर उतरलेले आनी ते रस्त्यार येवन बशीची वाट पळयतले. आनी त्याच बरोबर आयज जीत आरोलकर आनी फ्री वायफाय सर्वीस सेवा जी आसा सुरवात केल्लेली आसा. आनी जे दोन भुरगे फस्ट आनी सेकेंड पेडणे तालुक्यान जे फस्ट आयल्यात तेंचे तेंच्यांनी सत्कार केल्लेले आसात. आनी जीत आरोलकरान अशेंय म्हटलेले आसा की जांकां गरज आसा वायफायचे जे स्टुडंट्सांनी जे मांद्रे मतदारसंघातले जे भुरगे आसात तेंच्यांनी आपल्या ऑफिसान येवन रजिस्टर करचे आनी तेंकां एक कोड दिले वतले ज्या जे पीन कोडाच्यान तेंकां वायफाय जे अवेलेबल जातले तेंकां जे स्टुडंट्स आसात तेंकां स्टडी करपाक खंय तरी हेल्प जातले. प्रोडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळी घेवन.